नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. झेडपी इलेक्शनाच्या निकालाची महाकार्यावळ गोमंतकाच्या या तिसऱ्या भागात तुमकां येवकार. सध्या झेडपी इलेक्शनाच्या निकालाचेर सगळ्या गोंयकारांचें लक्ष लागिल्लेंच आसा की कोण जैतिवंत थारतलो म्हणून. जाल्यार हांगा जवळ जवळ भाजपाचो जैत जो आसा तो आमकां दोनी पगड्यांनी दिसताच निश्चित जाल्लोच आसा म्हणपाक हरकत ना. जाल्यार आमी नजर मारया की उत्तर गोंयांत कितले मतदारसंघात भाजप आयिल्ले आसा आनी त्याच बरोबर दक्षिण गोंयांत लेगीत. जाल्यार असो आमचे कडेन निकाल सध्या आमच्या हातान आसा. पळोवपाक गेले जाल्यार सावथ गोवा म्हणजे दक्षिण गोंयांत एक कॉन्स्टिट्युएन्सी उरल्या, जाल्यार उत्तर गोंयांत 4 उरल्या, म्हणजे अजून ते निकाल येवपाचे आसा. ताच्या पयलीं आमी ह्या निकालांचेर एक नजर मारया. उत्तर गोंयांत जर गेले जाल्यार भाजपान शिवोले, लाटंबारसे, कालांगूट, होंडा, केरी, तालिगांव, कारापूर, सरवण, सुकूर, रेस मांगूस, मयेम, नगरगांव, चिंबेल, पाळी, पेनादे, फ्रांका, धारगळ आनी खोर्लीचो एक रिजल्ट येवपाचो आसा. थंय भाजपान उत्तरेत बऱ्या पैकी भोवमतान हांगासर जैत आपले निर्माण केलेलें आसा अशें म्हटल्यार हरकत ना. जाल्यार दक्षिणेतूय तांकां अटातटीची फायट वयताली, मात दक्षिणेत सुद्दां भाजपान बऱ्या पैकी जे 13 सिटांची जी तांकां गरज आशिल्ली ती तांच्यांनी भागयल्ली आसा अशें म्हणूं येता. थंयूय दक्षिणेतूय भाजपाचो जैत जो आसा तो आमकां दिसून येता. जाल्यार मोगो पक्षान मोर्जे हांगासर म्हणजे उत्तरेत त्यांचे मोगो पक्षाचे एकूच सीट आशिल्ले, त्यांची 3 सिटां तेंच्यांनी दवरिल्ली मोगो पक्षाक भाजपान आपल्या युती खातीर आनी 7 अपक्ष तांच्यांनी दवरिल्ले. सो तांची जी रणनिती आसा भाजपान कशी थारायल्ली ती हांगासर दिसून येता. म्हणजे मोगोक जी तांच्यांनी 3 सिटां दिल्ली पळय, दक्षिणेत 2 आसा ती दोनूय येयल्ली आसा आनी उत्तरेत मोर्जे जे आसा तेय येयल्ले आसा. म्हणजे भाजपाची ही 3 सिटांची युती जी केल्ली मोगोपा वांगडा ती हांगासर जिखून येयल्ली आसा. मोर्जेत तांच्यांनी आपले स्थान जे आसा ते कायम दवरिल्ले आसा. मात्र तांकां न्हू हांगासर खंय हरमळात मातसो भाजपाक फटको खावचो पडलो. थंय अपक्ष उमेदवार राधिका पालयेकर आशिल्ली, इंडिपेंडंट बशिल्ली, ती निवडून येयली हरमल हांगासर. जर आमी नियाळ घेतलो थंय ती कित्याक निवडून येयला, एक भाजपाक आनी मोगो पक्षाक थंय धक्को जाणवल्लो आसा. पंच पावण्याचेर जी कितें कामां आसताली हरमल वाठारांत ती बऱ्या तरेन पंचा कडल्यान तेंको जो आशिल्लो तो हिका मेळ्ळा, कोणाक, राधिका पालयेकराक. सो तिका मतां कितली पडली, 2575. आनी भाजपाची जी उमेदवार आशिल्ली मनीषा कोरखणकर हिका 2537. म्हणजे लागीं लागीं एक 40-45 फरक आसतना म्हणजे कशी फायट गेली ती तुमी पळया. म्हणजे ग्रावंड लेवलाचेर जेन्ना आमी फायट म्हणटात की कितें लोकां मेरेन पावपाची गरज आसता तेन्ना हांगासर ह्या राधिका पालयेकरान आपली जैत जी आसा ती अपक्ष रावन दाखयल्ली आसा भाजपाक आनी मोगोपाक. सो हांगा एक हरमल एक बरें जैत तेंचे दिश्टी पडटा. आनी फुडें सरया आमी दक्षिणेत कितली भाजपाची सिटां निवडून येयल्या ती पळोवया. जाल्यार दक्षिणेत सध्या 11 येयल्ली आसा भाजपाची सिटां. सांकवाळे, शेल्डे, रिवोणा, उसगांव, सावर्डे, मागीर बोरी, धारबांदोडा, कुट्टी, पैंगीण, शिरोडा हांगासर भाजपान बाजी मारला दक्षिणेत. मागीर मोगो पक्षान कवळ्या आनी वेलिंग प्रियोळ हांगासर मोगो पक्षान आपली बाजी मारलेली आसा. जशें की तुमकां सांगलें की मोगो पक्षाक प्रियोळ आनी कवळ्या हांगासर तेंच्यांनी बाजी मारिल्ली आसा. तर आनी एक गजाल तुमकां सांगता, कुट्टी हांगासर जर पळोवपाक गेले कुट्टी जाल्यार केतन भाटीकाराचेर सगळ्यांचो लक्ष आशिल्लो. केतन भाटीकार जो आसा ताणें मोगो पक्ष सोडून तो विमानांत बसलेलो. जाल्यार थंय आतां कुट्टी कितें जाला तर कुट्टी भाजपान आपलें वर्चस्व दाखयल्लें आसा. थंयचो प्रितेश गांवकर जो आसा तो आयिल्लो आसा आनी भिकू केरकर जो केतन भाटीकारान जाका बसयल्लो ताका हार खावची पडिल्ली आसा. ताका लागून केतन भाटीकाराचें मातशें वर्चस्व जें आसा मोगो पक्षांतल्यान सोडून जो विमानांत आयिल्लो थंय तेजेर मातशें कमीपण दिश्टी पडटा. अशें आतां ताका फुडें जी पोटवेंचणूकूय आसा थंयूय जर तो आपली रणनिती आखता आसात किंवा फोंड्या म्हालात जे आतां जे जावपाचें आसा इलेक्शन तेजेर सगळ्यांचें लक्ष आसा थंय. अशा तरेचें सद्या चित्र आमकां दक्षिणेंत पळोवपाक मेळटा.
जाल्यार फुडें मोर्जीम मोगो पक्षान जैत मारिल्ली आसा. थंय मोर्जे कितें जालें तर गोवा फॉरवर्ड आनी आम आदमी पक्षूय थंय तांकां टक्कर दितालो. अशा तरेन तोरशाचो जो रिजल्ट आसा तो अजून येवपाचो आसा. तोरशाचो रिजल्ट आमच्या मेरेन पाविल्लो ना. जाल्यार शिवोले हांगासर शिवोले भारतीय जनता पार्टीन बाजी मारिल्ली आसा. शिवोले 4,953 मतां पडली महेश्वर गोवेकर हाका आनी तो 1,714 लीड करून तो निवडून येयलो. थंय ताका आर्जीन मातशी बरी टक्कर दिलेली दिश्टी पडटा. जाल्यार कोलवाळे इंडिपेंडंट कविता कानोळकर जी किरण कानोळकराची बायल आसा, कोलवाळे हांगासर ती निवडून येयली. थंय आरजी एका सायडीन लाविल्लो भारतीय जनता पार्टी आशिल्ली, मात्र तिका आतां किरण कानोळकर जो आसा ताका सद्या तिची बायल जी बशिल्ली इंडिपेंडंट तिका सद्या तिच्या जैत मेळिल्लो आसा. ताका लागून तो आतां फुडली रणनिती आंखपाक शकता की जशें की आमी म्हणटात की हे विधानसभा वेंचणुकेची एक रंगीत तालीम जावपाक शकता काय म्हणून. तेन्ना जर किरण कानोळकर तेजो बरो एक तेजें तो वातावरण तेजें म्हणजे कशें आसा, आल्दोना जो तो फाटीं बशिल्लो त्याच बरोबर कोलवाळे म्हणजे ही जी सगळी एरिया आसा सो थंय तेचें वर्चस्व दिसून आयलां आनी फुडें तो आपली रणनिती आंखपाक शकता अशें चित्र सद्या आमकां पळोवपाक मेळटा. कारण किरण कानोळकराची बायल जी आसा ती निवडून येयल्ली आसा. आतां फुडें शिरसय हांगासर परतून काँग्रेस आयिल्लो आसा. अंजुनाचो रिजल्ट येवपाचो आसा. अंजुना अजून कितें निर्णय दिलेलो आसा, कौल दिलेलो आसा तो अजून कळूंक ना. जाल्यार कालांगूट हांगासर काँग्रेस आनी भाजपा मदीं टक्कर जाली. काँग्रेसीन लागीं जैत मेळयिल्लेच म्हणजे जे आमी सुरवातेक जो सकाळीचो जो हे पळयताले पोल जेन्ना आमी पळयताले तेन्ना सकाळी काँग्रेसीन बाजी मारलेली म्हणजे दिसतालें की कालांगूट आतां निश्चित येयलेच म्हणून काँग्रेसीचे आनी लोबो परिवाराचेर एक संकश्ट उपरासता काय अशें चिन्ह थंय वातावरण निर्माण जाल्लें, अशे ढग थंय दाटून येयल्ले काँग्रेसीचे. मात्र ऐन वेळार जे आसा ते काँग्रेसीचे ढग पयस गेले आनी परतून भाजपाचे थंय पॅनल आयले आनी लोबो परिवाराचे जे सावड जे आशिल्ले ते पयस गेले. सुकूर हांगासर परतून भाजपान बाजी मारिल्ली आसा. रेस मांगूस भाजप आयिल्ले आसा. पेना दे फ्रांकाचो परतून रिजल्ट आसून सद्या येवपाचो आसा. सांताक्रूज वाठारांत एक बरेंच वातावरण गाजलें. सांताक्रूज वाठारांत जे आमी म्हणटाले की सांताक्रूज जर पळोवंक गेले जाल्यार अमित पालेकर एडवोकेट जो आपाचो सद्या गोंयचो फुडारी आसा तेजें वर्चस्व तो थंय दाखयता आसतना थंय आरजी पक्षान बाजी मारला. सांताक्रूज एक तर BJPचे आमदार थंय सद्या रुलींग पार्टीचो जो आसा तरी आसतना हय जालां अशें की सांताक्रूज आनी सांतांद्रे हे अर्दे विभाजन जालेल्या कारणात लोक म्हणटात की सांताक्रूज विरेश बोरकाराचे कशें काय पॅनल निवडून येयले, आरजीचे कशें पॅनल निवडून येयले. थंय सगळ्यांक एक तर थंय काँग्रेस आनी एक तर भाजपाची म्हणजे भाजप रुदोल्फ जो आसा तो सद्या भाजपात गेल्ल्या कारणात पयलीं जर बालकिल्लो हो जर पळयत आमचो सांताक्रूज कोणाचो जाल्यार तो काँग्रेसीचो. पयलीं जी मामी बीन आसलेली विक्टोरिया फर्नांडीस ती सगळी काँग्रेसीकूच आनी थंय अशें वातावरण आसा जी जर तुमी काँग्रेसीन बसता जाल्यार तुमी थंय काँग्रेसीच्या सिटाचेर कोणाकूय बसया सांताक्रूज तो निश्चित थंय निवडून येता अशें थंय वातावरण आसतना म्हणजे हो आरजीचो कसो निवडून येयलो काय असो सगळ्यांक प्रश्न पडलेलो. जाल्यार ते जे ZP खातीर जे पॅनल आसा सांताक्रूज ते अर्दे जे आसा ते सांतांद्रेक विभाजन केलेलें आसा आनी सांताक्रूज जे आमी म्हणटात हे चिंबल हे जे आसा ते सांताक्रूजाक पडटा. तर ताका लागून जर तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार वर्चस्व आरजीचे सांताक्रूज कित्याक दिश्टी पडले तर ह्या कारणां खातीर ते एक विभाजन आसा थोडे थंय पडटा ताका लागून. आनी दुसरी गजाल म्हणजे सांताक्रूजा उपरांत तालिगांव अशें वातावरण आशिल्लें. तालिगांव रघुवीर कुंकळकर जो आसा जो भाजपाच्या वतीन बशिल्लो म्हणजे ताका जेनिफर मोन्सेराताचो सपोर्ट आशिल्लो. दुसऱ्या सायडीन ताका जो ओपोजीट पार्टी जी आशिल्ली काँग्रेसी खातीर तो विजू दिवकर बशिल्लो काँग्रेसी खातीर आनी दुर्गा सिल्वा ही आप अशी 3 पक्षां मदीं थंय लडत जाली.
कुंकळकर जो आसा रघुवीर कुंकळकर तेकाच सगळे म्हणजे त्याच्याच सायडीन हे जे आशिल्ले पार्थो तो त्याच्याच सायडीन लवणातलो तो निश्चित जिखून येतलो अशेंच वातावरण आशिल्लें. ताळगांवांत एक तर पळोवंक गेल्यार व्हडलोसो प्रचार जावंक ना कोणाचोच, ना काँग्रेसीचो जावंक ना ना भाजपाचो जावंक ना. पूण तरी आसतना जे तालिगांवांत फाटलीं सतत कितलींशींच वर्सां जालीं सतत भाजपूच निवडून येता. मोन्सेराताचेच थंय वर्चस्व तालिगांव वाठारांत दिसून येता. मोन्सेराताच्या वाट्यार कोणूय जर बसलो जाल्यार तोच निश्चित तो जैतिवंत थारता. अशेंच वातावरण थंय तालिगांव आसा. व्हडलो गाजा वाजा जायनासतना तालिगांव जे आसा ते हो रघुवीर कुंकळकर जो आसा भाजपा वतीन तो निवडून आयिल्लो आसा. चिंबल परतून एकदां आमकां प्रश्न पडिल्लो की चिंबल जे आसा ते थंय कोणाचे पॅनल येतले जाल्यार भाजपाचे थंय पॅनल निवडून येयल्ले आसा गौरी कामत म्हणून. फुडें खोर्ली सद्या खोर्ली पळोवपाक गेल्यार थंय फ्रेंडली फायट आजून चालू आशिल्ली. थंय आजून तो रिजल्ट येवंक ना. थंय फ्रेंडली फायट काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड दोनूय थंय पक्ष आसा. मागीर सेंट लॉरेन्स जे आसा तेय आजून येवंक ना. जाल्यार लाटंबारचे हांगासर भाजप निवडून आयिल्ले आसा. कारापूर सरवण भाजप महेश सावंत म्हणून आसा तो निवडून येयल्लो आसा. मये परतून एकदां भाजप म्हणजे मये कारापूर सरवण हे जे आसा वाठार थंय भाजपाचें जे वातावरण त्यांची जे वारे कितें थंय भाजपाचें दिसता तेंच्यांनी आपली थंय सुवात जी आसा ती तशी निश्चित करून दवरिल्ली आसा. मदींच थंय जो काँग्रेसीची मदीं थंय मातशी एक उलथापुथल जाल्ली तेजो खंय तरी एक सारांश थंय लागलो जाल्यार कांय हरकत ना. तेज्या खातीर हे मयम आनी कारापूर सरवण जे वाठार आसा ते परतून भाजपान मेळोवपाक आपले दवरिल्ले आसा. फोंड्या हांगासर निश्चित परतून भाजपाची जैत जालेली आसा. थंय तुमकां आनी वेगळें चित्र सांगपाची गरज ना. सो हांगासर नॉर्थ गोवा हांवें जे वाचून दाखयले ते सोंपिल्ले आसा. तरी एक ज्यो कांय थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी उरल्या त्यो तुमकां फुडें आमी सगळे सांगतले सविस्तर कितले येयल्ले ते आसा. आतां आमी या सावथ गोवा उसगांव गांजेच्यान सुरू करया. परतून जशें हांवें म्हटलें तशेंच उसगांव गांजे हांगासर भाजपाचे पॅनल जैतिवंत थारिल्ले आसा. थंयच्यान तुमकां वेगळी तुमकां परत वळख करून दिवपाची गरज ना. थंय खंयचे पल्ले चड भरगस्त आशिल्ले किंवा म्हणून. ताच्या फुडें जर आमी गेले बेतकी खानोळा जाल्यार बेतकी खानोळा परतून एकदां सुनील जल्मी हो इंडिपेंडंट निवडून येयल्लो आसा. तो म्हणटा की आपणें दाखयलें म्हणून भाजपाक की भाजपाक दाखोवंक ना. एका सायडीन तेणी गावडेंचो उच्चार केलेलो आसा. जाल्यार हे इंडिपेंडंट जो आसा तेजे पॅनल निवडून येयल्ले आसा. तो एक्चुली सुनील जल्मी जो आसा तो इंडिपेंडंट मोगोपाचो तो बरो सपोर्ट दिवपी किंवा सपोर्टर बरो MGPचो सपोर्ट आशिल्लो तेका किंवा तोय समर्थक आशिल्लो अशें म्हणूं येता. मात्र एका सायडीन खंय तरी गोविंद गावडे कडेन ताचे खंय तरी भासाभास मातशी दिसून येता. तर मात्र तेजे बेतकी खानोळा तेजे पॅनल इंडिपेंडंट तो जैतिवंत थारिल्लो आसा. फुडें जर आमी गेले कुट्टी जाल्यार कुट्टी तुमकां जशें सांगलें केतन भाटीकर जे पॅनल जे आसा थंय दिसताले की आतां तो तेजें कितें भवितव्य थंय थारतलें हेचेर तेजी कितें रणनिती तो आंखतलो केतन. जाल्यार तेणी बसयल्लो भिकू केरकर म्हणून हाका तो हरिल्लो आसा आनी थंय BJPन जे आसा आपलें वर्चस्व दाखयिल्लें आसा. जाल्यार थंय अशें दिसून येता की रवी नायकाच्या फाटल्यान एक इमोशनल वोटिंगूय जालें काय अशें म्हणीत थंय सद्या भाजपान आपली बाजी कुट्टी हांगासर मारिल्ली आसा. आतां फुडें जर वेलिंग प्रियोड आतां परतून आमी दक्षिणेंत गेले जाल्यार ही 2 सिटां वेलिंग प्रियोड आनी कवळे ही मोगो पक्षा खातीर दवरिल्ली भाजपान राखून. आनी मोगो पक्षान आपली थंय जी वर्चस्व आसा आपलो जो दरारो आसा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो दाखोवन दिलेलो आसा. आनी भाजपाक दिलेल्या उतराचेर तो ठाम रावत ह्या दोनी सावथ गोवान तो जैतिवंत थारिल्लो आसा. आनी उत्तरेंत लेगीत मोर्जे हांगासर तेणी आपलो जैत दाखयल्लो आसा. वेलिंग प्रियोड हांगासर अदिती गावडे हय. आनी तो पळोवंक गेले जाल्यार वेलिंग प्रियोड आनी कवळे जर हांगा मोगो पक्ष बऱ्या तरेन निवडून येला जाल्यार एका सायडीन आमकां गोविंद गावडेचेर खंय तरी एक संकटाचें हावळ आयला काय असो एक जर प्रश्नचिन्ह आयलो जाल्यार हितून कांय हरकत ना. आतां आमी फुडें वळटा आसतना फुडली आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी येता ती बोरी हांगासर परतून भाजपान बाजी मारिल्ली आसा. पूनम सावंत म्हणून ते निवडून आयिल्ले आसा. शिरोडा जशें की शिरोडा एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी
सुभाष शिरोडकर जे आसा ताचे चली गौरी शिरोडकर राविल्ले तांच्या भितून एक खंय तरी एक टक्कर जाता अशी दिसताली. सो गौरी शिरोडकरान हांगासर बाजी मारली आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे जे दिपंती धीरज शिरोडकर आशिल्ले सो ताका खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक हांगासर हार खावची पडली. हांगासर सगळी महिला हांगासर कॅन्डिडेट आमकां दिश्टी पडटा. आनी गौरी शिरोडकराक जे आतां मंत्री सुभाष शिरोडकरान जे ह्या झेडपी इलेक्शनाक देंवयल्ले आसा हाचे वयल्यान अशें दिसता की आतां ही फुडली रणनिती तर न्ही म्हणजे आतां वेंचणूक तिका लडोवपाची म्हणजे कशें लोक उलयतात तेच्या वयल्यान आमी तुमकां सांगता की एका सायडीन आरजी उलयताले की घराणेशाही जी आसा ती हे भाजप पक्ष दाखोवपाक सोदता बीन म्हणून. सो ताका लागून लोक आतां अशें उलोवपाक लागला की ही घराणेशाही जी आसा ती दिसपाक लागल्या म्हणून. पूण मात्र हांगासर तिचे आतां जैत जालेले आसा. शेवटी जो आसा निकाल जो आसा आनी कौल जो आसा तो लोकांचो आसता. जनतेन कौल दिलेलो आसा ताका. सो ताका लागून आतां हेचेर कितें फुडली ते रणनिती थारतले कशा तरेन फुडल्या वेंचणुकेनी ते सहभाग घेवपाक शकता हाचेर लोकांची एक उमळशीक आनी एक नजर आसतली अशी दिसता. जाल्यार राया आमी हांगासर गेले जाल्यार राया गोवा फॉरवर्डान बाजी मारलेली आसा. गोवा फॉरवर्डाचे एक सीट राया हांगासर येयल्ली आसा. आतां गोवा फॉरवर्ड सामको ठाम आशिल्लो की राया हांगासर आपूण निश्चित निवडून येतलो म्हणून आनी तेंचो सकाळच्यान तेजेरूच बाबड्याचेर एक तेंचो एक कल आशिल्लो की राया आनी रिवण हांगासर रिवण लेगीत ते लागीं जैत जाता म्हणून आशिल्ले तेंचे हेच्या फाटल्यान राया फाटल्यान. रिवणा सुद्दां तेंच्यांनी हे मागीर फक्त ते 19 मतांनी थंय हारिल्ले. तेंच्यांनी परतून एकदां कितें म्हणटात ते तांकां परतून एकदां चांचणी पडताळणी करात म्हणून तेंच्यांनी एक विनवणी केली. मात्र परतून सुद्दां ते हारले. तांकां ठाम विश्वास आशिल्लो राया आनी रिवणा गोवा फॉरवर्डाक. मात्र गोवा फॉरवर्डान सद्या दक्षिणेंतूच राया हांगासर गोवा फॉरवर्डान बाजी मारिल्ली आसा. आतां फुडें जर वयतले जाल्यार आसा नुये एंथनी सावियो ब्रागांझा काँग्रेसीन बाजी मारिल्ली आसा. जी नुये हरशीं आतां पळोवंक गेले जाल्यार भाजपा थंय कशे फाटले खेपे निवडून येयले सॉरी आतां नुयेम जर आमी आतां पळयत जाल्यार काँग्रेसीन जर बाजी मारल्या तितून आसा एंथनी ब्रागांझा. हांगासर भाजपान आपले सीट दवरूंक ना. आतां भाजपान एक 7 जाग्यांचेर दक्षिण गोंयांत भाजपा रावंक नाशिल्ली. थंय इंडिपेंडंटाक तेंको दिल्लो. सो अशी 7 जागे जे आसा थंय नुये हांगासर भाजपान आपलो कॅन्डिडेट दवरूंक नाशिल्लो. कोलवा हांगासर आपाक लीड मेळ्ळ्या आनी आपान आम आदमी पक्षान कोलवा हांगासर बाजी मारली. बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगस म्हणटा की आपणे लोकांची जी कामां आशिल्ली लोकांच्यो ज्यो कितें अडी अडचणीक आपूण पावलो ते मागीर ते कोण फिशरमॅन आसूनी नुस्तेकार आसूनी किंवा शेतां भाटांतली जी कितें लोकांच्यो अडचणी आसताल्यो तेजेर हांवें सातत्यान प्रकाश घालपाचो उजवड घालपाचो यत्न केलो. तांकां खंय तरी एक योग्य न्याय दिवपाचो हांवें यत्न केलो. ताका लागून वेन्झी विएगसान जे कितें प्रचाराक आपणे जे कितें तांकां आश्वासनां किंवा जे कितें तांकां प्रश्न सुटोवपाची जी कितें उतरां दिल्ली ताच्या उतरांचेर ताका हांगासर कोलवा हांगासर ताका आपाक सीट मेळिल्ली आसा आंतोनियो फर्नांडीस हाका. सो कोलवान आपान बाजी मारिल्ली आसा. एक आप एक आरजी अशें आतां आमकां चित्र दिश्टे पडले हेंचे मतदारसंघात. वेळीम हांगासर खूब लेट उसरां हो निकाल लागिल्लो आसा जाल्यार वेळी हांगासर काँग्रेसीन बाजी मारली. हांगासर रेव्होल्युशनरी गोवन्सानूय बऱ्या तरेन मतां घेतिल्लीं आसा. आम आदमी पार्टीनूय घेतली. इंडिपेंडंटान हांगासर वेळीम ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इंडिपेंडंट जे कोण आसा तेंच्यांनी काँग्रेसीच्या सकयल मतां घेतिल्लीं आसा. इंडिपेंडंट सेकेंड आसा जाल्यार थर्ड आम आदमी पार्टी आनी फोर्थ रेव्होल्युशनरी गोवन्स. म्हणजे जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार वेळी आनी कोलवा ह्या 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपान म्हणजे मातशी खंय तरी एक तांकां काठार मार्क जे म्हणटात पळय तशें आपाक वेळीम आनी कोलवा हांगासर मार्क पडिल्ले आसा. पूण ज्या तरेन तेंच्यांनी आपलो प्रचार केल्लो किंवा आपले जे कितें तेंच्यांनी कॅम्पेन लडयल्ली थंय जर पळोवंक गेले जाल्यार तशा तरेन तांकां भरगच्च मार्क जे आसा आपाक ते पडिल्ले ना. हे दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर पळयले जाल्यार दिश्टी पडटा.
जाल्यार हय जाल्यार कितें आसा आमी म्हणटात की ती भाजपान कशी आपली रणनिती आंखली ती पळयात 7 जाग्यांचेर तांच्यांनी अपक्ष दवरले 3 जागे MGPक दवरले आनी आपान आतां 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर हो म्हणजे तेंचो MLAच आसा बाणावलेचो वेन्झी वेगस ताणें सगळे प्रश्न सातत्यान मांडलेले पूण ज्या तरेन आपाचो प्रचार जालो म्हणजे केंद्रीय फुडारी म्हणजे आतिशी मार्लेना आसूं जाल्यार तांचो अरविंद केजरीवाल आसूं ते सुद्दां गोंयांत येवन तेंच्यांनी प्रचाराक सहभागी जाले आरोप प्रत्यारोप तांच्यांनी भाजपाचेर केले अशें दिसतालें की हेंचे बाबा आतां खंय तरी सावथ गोवान तरी हेंचें वर्चस्व दिसता काय म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी त्या हिशोबान जर पळयत जाल्यार तांकां कोलवा सुद्दां एक जैत मेळ्ळा ते एक काठार मार्क कशें म्हणूं येता जाल्यार दुसरे कडेन अशें दिसतालें की RG पक्ष जो आसा तो खंय तरी मतां काडटलो म्हणून साश्टी मारला तरी एटलिस्ट मात्र RG पक्षाक सावथ म्हणजे दक्षिणेत तसो लोकांनी रिस्पॉन्स दिलेलो ना सो RG पक्षान आतां परतून विचार करपाची गरज आसा की आपणें खरेंच युती वांगडा वचप गरजेचें कारण की लोकांक आतां जे म्हणटाले पळय भाजपाची बी टीम वोट स्प्लीट बीन करतात म्हणून तेचोच असर ह्या ZP इलेक्शनाक RGचेर जाणवला काय असो एक प्रश्नचिन्ह लोकांच्या मनार उप्रासला काय दिश्टी पडटा दुसरी म्हणजे ती थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी मनोजाची सिटां आशिल्ली ती पडली आनी सांताक्रूज हांगासर जशें RGन फाटीं विधानसभेत एक सीट काडले तशें ZPन एक सीट काडिल्ली आसा मात्र दक्षिणेक जसो तांकां उपाट प्रतिसाद लाभपाक जाय आशिल्लो तो लाभिल्लो हांगासर दिश्टी पडना दवरले काँग्रेस आयली फ्लोरियानो फर्नांडीस दवरले काँग्रेसीचे सीट म्हणजे आतां आमी म्हणटा पळय दक्षिणेत म्हणजे आतां भाजपान ऑलरेडी बाजी मारलेली आसा पूण खातें जर उक्तें कोणी केलें जाल्यार दवरलेचे हे खातें काँग्रेसीन उक्तें केल्ले जे आमकां सकाळीं फुडें दिश्टी पडलेले ते एक दवरले काँग्रेसीचे आसा जाल्यार गिरडोलीम काँग्रेस आसा कुडतरी परतून आस्ट्रा डिसिल्वा हे काँग्रेसीचे कुडतरी हांगासर आसा काँग्रेसीन कुडतरी आपले वर्चस्व दवरिल्लें आसा जाल्यार नावेली हांगासर काँग्रेस लक्ष्मी शेटकर म्हणून येयल्ले आसा सावड्डे मोहन परशुराम गांवकर भाजपाचे पॅनल आयिल्ले आसा सावड्डे एक सामकें म्हणजे फाटलो जो मंत्री दीपक पावसकर जो आशिल्लो ताणें इंडिपेंडंट जो आसा ताका तेंको दिल्लो सो तेज्या विरोधात हो आशिल्लो कोण मोहन गांवकर सो हाका सावड्डेन एक 918 भोवमतांनी तो विजयी जालेलो आसा परतून धारबांदोडा भाजपाचेच पॅनल आयिल्ले आसा रिवोणा एक तुमकां वदर सांगलें की रिवोणा भाजप निवडून आयिल्ले आसा रिवोणा हांगासर एक अटातुटीची फायट जाली गोवा फॉरवर्ड आनी भाजपा मदीं आनी थंय राजेश गांवकर हे भाजपाचे पॅनल रिवोणा हांगासर निवडून आयले जिखले आनी शेळडे हांगासर परतून भाजपाचो विजय जालेलो आसा सिद्धार्थ गांवस देसाय हो शेळडे हांगासर निवडून आयिल्लो आसा बार्शे जर पळोवंक गेलो जाल्यार परतून भाजपाचे वर्चस्व सावथ गोवांत आसात बार्शेम BJPचे अंजली वेळीप जी आसा ती बार्शे हांगासर आयिल्ली आसा खोला हांगासर सुमित्रा पागी ही काँग्रेसीची निवडून येयल्ली आसा थंय खोला हांगासर बाबू कवळेकराचे एका सायडीन वर्चस्व दिसतालें मात्र एल्टन डिकोस्टाक लागून तेजो जो प्रभाव आसा तो हांगासर जाणवलो अशें म्हणटात आनी खोला हांगासर जी सुमित्रा पागी जी आसा ती काँग्रेसीची वचून निवडून आयली जाल्यार बार्शे हांगासर बाबू कवळेकराचो मातसो एक प्रभाव जाणविल्ल्या कारणात थंय भाजप जी आसा ती बार्शे हांगासर निवडून आयिल्ली आमकां दिश्टी पडटा BJPचे पॅनल जाल्यार खोला काँग्रेस पैगिणी परतून अजीत शांताराम लोलयेकर मातसो लेट हो रिजल्ट लागलो थंय परतून पैगिणी भाजपाचे पॅनल आयिल्ले आसा जाल्यार कुठ्ठाळे आंतोन वाजाची बायल जी आसा
ती अपक्ष बशिल्ली ती निवडून येयल्ली आसा. आतां आंतोन वाज जो आसा तो अपक्ष आसा. ताका लागून जर आतां आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आंतोन वाजाची बायल हांगासर अपक्ष निवडून येता. तिचोय जर म्हणजे ती अपक्षच आशिल्ल्या कारणान जर आतां भाजपाची जर सिटां आमी दक्षिण गोंयांत पळयली जाल्यार भाजपाची सिटां ऑलमोस्ट 13च्या वयर गेल्लेली आसा. भाजपाची सिटां जी आसा ती ताका लागून MGPची जी 2 सिटां धरली आनी भाजपाची 11 सिटां धरली जाल्यार दक्षिण गोंयांत आमकां आंकडो जो भाजपाचो मेळटा तो 13चेर पावता. आनी दुसरी गजाल म्हणजे फुडें ही आतां जी बेतकी खांडोळा अपक्ष एक आसा आनी त्याच्या फुडें मागीर ही आंतोन वाजाची बायल जी निवडून आयिल्ली आसा कुठ्ठाळे हांगासर तिचो एक तेंको जर मेळ्ळो जाल्यार ती एक तेंचे पारडे आसा ते आनीक भरगस्त जातले. ताका लागून जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जैत जी आसा ती भाजपाची हांगासर दिसून येता. अशा तरेन हे आमी आतां तुमच्या मुखार मांडले गणिता की खंयच्या तरेन उत्तर गोंयांत कशी आनी दक्षिण गोंयांत कितली कितली मतां जी पडल्या. भाजप जो आसा तो आपली रणनिती आपली धुरा सांबाळीत तांच्यांनी आपली रणनिती आखली आनी त्या शिस्त पद्दतीन ते चलत गेले. मात्र आमी म्हणटाले की विरोधकांच्या मदीं जे कितें केस्तांव ते कोफुसांव रंगले ताचो परिणाम ह्या इलेक्शनाचेर जाणवलो. जाल्यार आतां आमकां अशी बातमी मुखार येयल्ली आसा की भाजप पक्ष जो आसा तो जैतिवंत जालेलो आसा. अशा तरेन धारगळ हांगासर जे आमचे सीट उरिल्ले म्हणटाले आमी तुका सांगताले मागीर आशिल्ले म्हणून ते श्रीकृष्ण रवींद्र हरमलकर हे भारतीय जनता पार्टीचे धारगळ हांगासर सीट आयिल्ले आसा. सो अशा तरेन दक्षिण आनी उत्तर गोंयाची ही जर परिस्थिती पळयली जाल्यार भाजप हाचो वर्चस्व दोनूय जिल्ल्यांचेर आमकां दिसून येता. तेंचे भाजपाचेच सगळी कडेन जी आसा ती सगळो विजयोत्सव सद्या तेंचो चालू आसा अशें चित्र सद्या आमकां उत्तर आनी दक्षिणेक दिश्टी पडटा. सुरवातेक उत्तरेत भाजप जे आसा ते आपलो खाती उगडीत गेले भोव संख्येन अशें. उपरांत हळू हळू करता करता सावथ गोंयानूय तांचो विजय आनी तेंची जी रणनिती आसा ती दिसून येयली. आनी खंय तरी जे विरोधी पक्षांक दिसताले की आमी निश्चित आमची जैत आसा एक विश्वास जो आसा ते खंय तरी डगमगले. जर हाचो जर हेचेर बारीक विचारपूर्ण जर विचार करीत जाल्यार निश्चित खंय तरी विरोधी पक्षांक खूब कितें शिकपाची गरज आसा अशें सगळे आतां राजकीय विश्लेशक उलोवपाक लागल्या. तर अजुनूय कांय कॉन्स्टिट्युएन्सीज ज्यो आसात त्यो तांचो रिजल्ट येवपाचो आसा. ताका लागून पूर्ण जर आमी जरी हांगासर भाजपाचे जैत जरी निश्चिंत दिसत आसले तरी आजून रिजल्ट जो आसा तो कावंटींग जी आसा ती पुराय जालेली ना. कांय अंजुना मागीर थोडे सेंट लॉरेन्स बीन अशे कांय जे मतदारसंघ आसा तांचे निकाल जे आसा ते आजून उरिल्ले आसा. ताका लागून खंय तरी ही राज्य वेंचणूक सद्या आमी जर पळयत जाल्यार हो निकाल जो आसा तो आजून इनकम्प्लीट जरी आमी म्हटलें जाल्यार हेचेर कोणाचेर हे सगळे खापर फोडपाचे अशे लोक आतां प्रश्नचिन्ह करपाक लागल्या. कारण की एकंदरीत आमी इतलो 7.5 वरां जावपाक आयिल्ली आसा अजून सगळ्या मतदारसंघाचे एकूण रिजल्ट जो आसा अजून कावंट जालेलो ना. ताका लागून अंजुना एक मतदारसंघ त्याचे आमकां रिजल्ट येवपाचे आसा. सेंट लॉरेन्साचो रिजल्ट आहा तोय लागपाचो आसा. हांगासर परतून सेंट लॉरेन्साचो जो मतदारसंघ आसा थंय परतून एकदां RG विरेश बोरकाराचें अस्तित्व जर कितें आसा जाल्यार हे परतून एकदां सेंट लॉरेन्साच्या ह्या मतदारसंघांतल्यान दिसतले. थंय भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी काँग्रेस अशी लढत आसा. अशा तरेन हे सद्या आमी तुमच्या मुखार ही गणितां आनी हे हिशोब मांडले कशा तरेन भाजपाचें वर्चस्व दिसून येता ते. आमी थोड्योच कॉन्स्टिट्युएन्सी एक 4-5 उरला त्यो आजून काय तेंचो निकाल लागना. ताका लागून आमी फुडें तुमकां सांगतले तरी कितें म्हणून हेजी फुडली अपडेट घेवपा खातीर आमी एक ल्हानसो विसव घेता. तशेंच गोमंतकाचें बुलेटीन लेगीत तुमी निश्चित पळया आनी पळयत रावात गोमंतक TV. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है
But with Parul University's online program, you can study anytime, anywhere. श्री शांतादुर्गा फातर्पेकांनीची वर्सुकी जात्रा 21 डिसेंबर ते 24 डिसेंबर 2025 मजगती जावपाची आसा. तेन्ना सगळ्या भक्तांनी आपल्या इश्ट परिवारा सयत जात्रेक उपस्थित रावन श्री शांतादुर्गा फातर्पेकांनीचो आशीर्वाद घेवचो अशें आवाहन देवळाच्या समितीन केलां. जात्रे निमतान 4 दीस भरगच्च कार्यावळींचें आयोजन. दुसऱ्या दिसा सकाळी श्रींक महाअभिषेक घालून रातचे 10 शिबिकोत्सव जाल्या उपरांत दिंडीच्या गजरात श्री शांतादुर्गा फातर्पेकांनी देवीक मयूर रथांत बसयतले. रातचो आरती प्रसाद जावन धम्माल कोंकणी नाटक आरे देवा तूं रे भावा सादर जातले. मग कसो म्हज्या फाटल्यान उबो रावलो सदांच हांव भायर सरपाच्या पयलीं तो भायर सरतालो आनी म्हाका सारकें मोटिवेट केलें ताणें की आमी जिखपाकूच जाय म्हणून. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदार रुडॉल्फ बाबाक की ताणें सुद्दां सदांच म्हाका मोटिवेट केला की कशें जिखप आनी कितें करप ताजे स्ट्रॅटेजीचा सकला हांव म्हटल्यार सगळें काम आयज पर्यंत हांवें पार केलां. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमचे मंडळाचे सगळे जे दीसभर वावुरल्या मंडळाची टीम जी आमची वावुरल्या BJPची तांकांय थँक्यू म्हणटा. दयेश आनी तुळशीदास हे म्हजे आनी दुसरे 2 खांबे जे सकाळ फुडें तयार जाताले की कितें काम आसा हे सदांच म्हाका मोटिवेट करताले आनी फुडें वचपाक. हेणी म्हाका खूब स्ट्रेंथ दिल्या आयज ह्या हेजेर पावपाक. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा म्हजी जी भारतीय जनता पार्टीची फूल टीम आसा आनी सगळ्यो बायलो दीस पळोवनात आनी रात पळोवनात दीसभर म्हज्या बरोबर भोंवतालीं ती तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा की आयज ही जीत आमकां जी मेळ्ळ्या ती सगळ्यांची जीत जावन आसा. म्हजी न्ही ती सगळ्या ही जी सगळी म्हजी टीम आसा ती बरोबर घेवन हांव फुडें वतलें हें सांगपाक सोदता. तशेंच आमचे प्रभारी जे आसा केशव प्रभू तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे मेन म्हणजे जे किलिंग इन्स्टिंक्ट आशिल्ले ह्या फावटी इंदिरा नगर हें आमकां केन्नाच मतां पडनाशिल्ली. ह्या टायमार ते सगळे जे त्याची टीम आसा शंकर जावं महादेव शबाना रोजी निसार आदम हे सगळे म्हज्या बरोबर रॉक स्ट्रॉंग रावले आनी ते करून दाखयले त्यांनी की येस वी आर विथ यू म्हणून तांणी म्हाका सांगिल्लें. सो आय थँक देम ऑल फॉर बीइंग हियर टुडे विथ माय विक्ट्री ऑल्सो. लास्ट बट नॉट द लिस्ट हांव सगळ्या मतदारसंघाच्या ZP मतदारसंघाच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा की तांणी म्हजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका भरघोस मतांनी आयज ही हांव विक्ट्री पळयता. थँक्यू. फुडली कामां कशी आसली तुमची? फुडली कामां ऑलरेडी हांवें दोगांचे आमदार आनी संदेश शिरोडकरा बरोबर डिस्कस केला कितें करपाचें तें. आमी ऑलरेडी पायपलायनान आमची कामां आसा ती आमी आतां फुडें बसतलीं सगळें थंड जातकीर मागीर हांव चालू करतलें. ओके, पळोवपाक गेल्यार आम आदमी पार्टी आसली, काँग्रेस आसली, RJ आसली, तेंचे वोट पळोवपाक गेल्यार चडशे स्पीड जाले, तुमकां बरी लीड मेळ्ळें. हेजेर तुमकां कशें कितें म्हणणें? म्हाका एक्चुली हांव पयल्या पासून म्हजो स्टँड एकूच आसा की आय एम ऑन दीस फील्ड टू डू माय वर्क. आय डोंट नो वॉट अदर्स आर डुईंग. म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें की दुसरी पार्टी आनी हें हांवें केन्ना फूल कॉन्सन्ट्रेशन म्हज्या डोर टू डोर आर कॅम्पेनिंगाक सो दॅट आय कूड इंट्रोड्यूस माय सेल्फ टू पीपल. कोण तुमचो कॅन्डिडेट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो म्हाका ते बाकीच्यांचे कांय खबर तुवें आतां सगळ्या जाणांक थँक्स म्हटलें पूण पयलींचो जो कॅन्डिडेट आसलो तांकां तेजें तुवें नांवूय घेवना कित्याक लागून? ना ते पळय मातशें म्हाका कॉन्ट्रोवर्सीन तुमी बेश्टेच हें करूं नाका. तोय बी म्हज्या बरोबर आशिल्लो ना न्ही पण तेज्या दुसऱ्या भशेन आसा तें मातशें इक्वेशन. ताणें घरा बसून आपलें जें काम करपाचें आसा तें केलां. सगळ्यात पयलीं डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव थँक्यू म्हणटा. तेणी म्हाजेर विश्वास धरलो आनी गौरीबाईक आमकां कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केलें. त्या निमित्तान आमी जे मंडळाचे जे आमचे मंडळाचे टीम आसा तेंच्यांनी बरें काम केलें. सगळ्यात पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक म्हाजे पंच मेंबर तसोच म्हाजे आमचो आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस तसोच तुळशीदास भाई प्रमोद भाई जावं जाल्यार आमचे गिरीश भाई जावं हेंच्यांनी बरी मेहनत केली आनी आमी हो सीट निवडून हाडपा. आमी स्टार्टिंगूच सांगलेलें की जेन्ना आमी कॅम्पेनींग स्टार्ट केली की आमी चिंबलासून सदांच लीड दितले म्हणून हांव सदांच सांगतालो प्रेसाचेर. ही आयज आमकां दाखोवन दिलेली की आमी चिंबोलकार जे कितें आसा हे आयज म्हाका अभिमान वाटता की हांव चिंबला गांवचो सरपंच आसा ताचो मंडळ अध्यक्ष म्हणून आसा जी म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिलेली पार्टीन जी हांवें पूर्ण हांवें निभायली म्हणून म्हाका दिसता. तशेंच हांव म्हाज्या पंच मेंबरांक सगळे म्हाजो माडा जावं निसार जावं डेप्युटी म्हाजी रोजी उटकुरी जावं तशेंच म्हाजे शबाना जावं म्हाजो शंकर जावं हांच्यांनी सगळे टीम एक आमी टीम वर्क काम केलें आनी सगळे
फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री तो भारतीय जनता पार्टीचो जो आमचो इंदिरानगर 5 वॉर्ड आसा आमी 5य पंच मेंबर वांगडा भोंवले तसो सरपंच म्हणून हांव तिका भोंवलो आनी आयज मेजॉरिटीन आमी तुमी पळयता आसतले की इंदिरानगरान कितके लीड हाडलेले आसा हे सगळी टीम वर्क केलेले आसा म्हणून चडान चड देव बरें करून म्हणून माझ्या 5 मेंबरांक तशें माझ्या आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्त्यांक तशें आमचो लव होबडे जावं ते सगळ्यांचं नांव घेता तेंची हांकां अभिनंदन करता कित्याक लागून जे आमी आज जी चिंतलेली ते काम पूर्ण जाला म्हणून हांव मनानसून हॅप्पी आहा आनी म्हाकाय प्राऊड फील दिसता की हांव मंडळ म्हणून हांवें गौरीबाईक इतको गौरीबाईन तुमकां सांगलें की हांव तुज्या खांबो रावलो तसोच खांबो म्हणून अजून आसा आनी फुडें जी कामां जातली पळय आमी कंटिन्यू कामां करून घेतली आमदार जावन आनी आमचे जिल्हा मेंबर जावन आमी तिगां एकठांय जावन फुडली कामां आमी करून घेतली त्या सायडीन चला काँग्रेस फॉरवर्ड जिंदाबाद काँग्रेस फॉरवर्ड जिंदाबाद आदिवासी समाजान ताका देख शिकयल्ली आसा तेन्ना आतां हे तेणी रामून सांगलें पळय ताका ते तूं कितें पळय लोकशाही सोंपता जे आमगे भाऊसाहेब हेणी आंबेडकर सान कितें पळय संविधानान बरयल्लें आसा तशें वाग मस्ती सांभय आनी आजून टायम गेला म्हण तेणी सुदारपाक ताणें चान्स दिला असं आनी कोण सांगना सुदारपाक चान्स दिना तेन्ना आतां परत एकदां तुमच्या मार्फत हांव अपील करता ह्या सरकाराक च्या मुख्यमंत्र्याक आनी त्या मंत्र्याक आनी आमदाराक मागीर तूं सुदार ओवरऑल सॅटिस्फॅक्टरी तुमी सॅटिस्फॅक्टरी हाडटात सॅटिस्फॅक्टरी आसात बऱ्यापैकी की मल्लिकार्जून देवान सगळ्यांक जागृत करून तांकां लोकशाही वाटेन रावपा लायलो आनी आज लोकशाहीन हांगा प्रजेचो विजय जाल्लो आसा हुकुमशाहीचो पराजय जाल्लो आसा मागीर एक हांव ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता मंत्र्याक सांगूंक सोदता थळाव्या आमदाराक सांगपाक सोदता आतां थळाव्या कित्याक हुकुमशाही चड वेळ चलना दादागिरी चड वेळ चलना मस्ती चड वेळ चलना आतां रामून सांगलें संजून सांगलें एल्टनान सांगलें सगळ्यांनी सांगलें उलयता आसतना मागीर मस्ती चड व्हरपा जायना एक कोणू खंयच्या पदाचेर वचपा जाता वचूं ल्हानांतल्या समाजांतल्या खंयच्या समाजांतल्या ल्हान समाजांतल्यान वचूं केदो व्हडलो आमदार जावं मंत्री जावं व्हडले लेवलाचेर वचूं आनी तेज्या कोट जावं दी मुख्यमंत्री जावं दी पूण आपल्याली जमनीर रावपाची ते जमनीर रावपाचें पळोवपा जाय वयर रावपा जायना आनी लोकशाहीक सदांच प्रजा श्रेश्ठ आसा आज प्रजेन तुका कितें दाखयलें ह्या प्रजेन ह्या राज्य कित्याक केल्लो आपल्याली सेवा करपा खातीर अन्याय करपा खातीर न्ही अत्याचार करपा खातीर न्ही हां कोणाक बेश्टे गरज नासतना कोणाक ट्रान्सफरी करप हां कोणाक गरज नासतना कोणाक ट्रान्सफरी हाडवप हां कोणाक बेश्टे बोगस कंप्लेन दिवप कोणाचेर बेश्टे कोणाक उलयता आसतना आपल्या समाजा लोकांक आदिवासी समाजा लोकांक हेजे बोगस कंप्लेनी फाटल्या दिसा ड्रायव्हर बेश्टे घराडेन बसले